पयर मशीन शेत स्टार्ट केली 3 दीस पयले, अकस्मात पास कमी जालो आनी थोडी शेत काण जाली इतली ती आतां शेत उलटी काडूं मेळना पावसा लागून. कितें जे मेरेन वत येयना ते मेरेन शेत काडूंक येना, ते भात भायर मारता, भायर मारता. कित्याक आमगे थंयसर शेतकार जाय जाय येवन गेले, वचो एकलो शेतकार आहा तो कालच्यान पडा काल घेवन येता रावता वयता, पूण आजून म्हाका दिसना आज देखून काडूंक मेळत न्हू. वत येवपा जाय, बरें वत येवपा जाय, बरें वत येवपा, वत तापत जाय, तापल बगर तें भात भायर पडना, नाल्यार भायर भात भायर पडटा, दोणा मारप. आनी आड पडलें शेतां खूब शेतां एक तेली शेतां आड पडलो हांवें सकयल. काडपाक मातशें त्रास जातले, मातशें वतूय जायत. आतां कितू दीस जाले मशीन तुमगें बंद जालें? हें हें लायलें 3 दीस जाले, 3 दीस जाले चालू आहा. एकू दीस काडलें मातशें, एका दीस जालोलें सायन्स आसा बंद. शेतकारां लॉस जाला न्हू, शेत लॉस जालें कित्याक अदागे काडलो ते पळय आजून तशें जमनी लागलो आहा भितर. आनी उदक आहल्यार प्रॉब्लम जायना मशीन वचपाक? मशिना उदका कांय प्रॉब्लम ना, वयर उदक आसूं जाय, हें ओलें आसूं जायना. सो ओलें आहल्यार मशीन भात भायर मारता. काल स्टार्ट केलोलें, काल स्टार्ट केलो सायन्स आयली म्हूण, परतून भात भायर मारलो म्हूण हांवें मशीन वयर काडलें. सायन्स स्टार्ट केलोलें, भात भायर मारपाक लागलो, मागीर परतून वयर काडलें. सो तें वत येवन जें शेतां तें ड्राय जावपा जाय. शेतां सुकोवंक जाय. भातूय ड्राय जावपा.